Hello everyone, welcome back to Bappa's Kitchen. Today we're going to make one of my favorite dishes. काल आमगेले एक वीक्षकान निमगेला उपकरे सांगा आमका म्हणून तंतु सुरवे अश्विनाला बारी पेट्टे दुध्या उपकरी तेदना ताका आमी व्हिडिओ कोन दाखोवच खातीर तयार करता असत. Okay, great. So hantu ingredient कसा बाबा? इंग्रेडिएंट्स एक आमी दुधी म्हळ्यार तुमका गोत आसा अर्ध केजी 600 grams दूध. पंपकिन म्हणतात इंग्लिशान. हे हिंगू हे सासमा कडे ताका तन मिरसांग 4 होय 4 घालता एक काक एक 4 घालया म्हणून तिखसाण जावका ताका गोड जावका तिखय जावका गोड गोड हदा गोड जाल्यार उणी गोड नाही चिके गोड जावका उपकरी. So that is about 50 grams. Okay. कडे करबेऊ कडे मीठ कडे काढताना सोय उपकर येतात सोय ते देखून आम्ही ते एका दुध्याचे उपकर करता ते आमका जेवणांक तुमकाय जेवणांक तुम्ही गोरका आणि आमका सांगा हे गावठी दूध नाही गटवेल दूध म्हणतात ताका त्या देखून ह्याची की साल घट्टी त्या देखून शार्प रे आडोळे कष्ट जाता शार्प पेसकते ना 4 कुडकी करून घेऊया जालें न्हय सुरवें अशें करून साल काडटा जाल्यार सपूर करता ते माता रिजस आसा न्हय तें बाद दिता आमकां साल काडूंक ते देखून अशें सपूर केल्यार काडच्या सुलभ जाता. गट्टी साल देखून काडका आमगेले गांवठी तर न्ही दुदी जाल्यार साल काडका म्हणना साल समेत काली येता जाल्यार ह्या दुद्याक करटीशी जाता शिजून ते देखून आमी काडटा ती. हे गावठी नाही हे गावठी नाही हे घाटवेर म्हणटा आमी गांवांत तेता शिमोगा सागर सायडा दाखून येते आमगेले दिकान ओवची विंगडना म्हणून हांगा ओवची तांगणी ओवची विंगडना म्हणून चड जाण आमगेले दिकाचे उणे मेळचे जाल्यार लायक पिकल न तर वलवलाक आनी तेंची लायक ते देखून आतां हे मेळना म्हणून हें कापचें जाल्यार ही साल काडली मागीर रुची आसता. होय ऍक्च्युअली ताजी साल मस्त थिन असते थिन आसता वय गोतस तुका साल्लेच किसमूर कोरेत की बाबा हो करीत नाही किसमूर म्हळ्यार कोडू जावका म्हूण ना न्हय गोड किसमूर जाल्यार जाता तें पोटान तूं जिरें कोथंबरी सगळें गेल्यार चांग हिंगू तशें ही रांदेकाय चांगी साल्लेंत केन्ना सत्वस म्हणटा ती बटाट्या सालेन तूं आनी मग्या सालेन तूं सगळें सत्व आसा म्हण तें खावच्या लायक जायना म्हण करना कोणें. ओके सो आज सकट साल काण जाल्ला सकट साल काड जालें आतां दुदया गीर म्हणटा ताका हे बी आसता तूं गिरू बी तुमी काण धुवन सुकोवन खावी येता धुवन जाल्यार हें करून अशें करून काडका हें गिरू आमगेले आमचे गेले कशें करता म्हळ्यार हो गीर चिकेची लोकल जाल्यार व्हड आसता गिरा तांबळे म्हूण करता ते दुदया गिरा तांबळी एक दुदया गिरा सासम म्हणटा ते लायक एक रांदे जाता ते जिवाचं अंक मला सीड्स घालना खाली ताची गिरू दाखयता हक्क ना ते गांवच्याक आसता हक्क मस्त ना हक्क बी चड आसा हो गिरू पळय हो हे हळदू बाग आसा पळय हक्क गीर म्हणचे हांव काडून दाखयता पळय असल सगळें वट्ट करून तें आमी रांदेंत वांटून घालून रांदे म्हळ्यार त्या करची क्रम आसा ताका गीर म्हणचे दुद्या गिरा सासम दुद्या गिरा तांबडी म्हणटा ती आनी केन्ना पूण आमी एका जाल तशी दाखयत जाय जाल्यार तशी ही बी धुवन जाल्यार चेडवांक ती उदकान तिंबोवन धुवन घालून खावच्या दिव येता ड्राय करून वय वय सोलोन खावच्याक तशी पंपकिन सीड्स वय. ओके आतां गीर काण तयार जाला गीर पक्कने वरले म्हूण लेखल्यार कांय जायना रुची जाता गिरो ते देखून आतां अशें शिंदून फोड करता आमी चिके घट्ट आसता जाग्रत करून शिंदा ते आडोळे रानीचे गाय जावच्या पुरो येदे दोळे फोड जावका गट्टी आसता जाग्रत करका आमगेल तें मोव आसता आणि ताजी कट्ट्याची की विंगडाची वय that is because we keep the skin on तें आनी के रुची हाज्याकय जाल्यार हे रुची ना म्हूण न्ही ते रुची चड नाही आणि हाजी चिकेची हॉड करतास आमी क्यूब्स ताजी चिके सान करतास वय वय हे करगना शिकोरची ते व्हड आनी सान हे गट्टी ना करगना मस्त ताका सान केल्यार कांय जायना व्हड केल्यार कांय जायना थोडी खावच्या लायक जाता गट्टी आसता
ओके जल ना बघ जाल्लें हांव शिंदून काडलें आतां हाकूच घालून धुवूंक येता पण म्हणजे बायला हाताने सगळं लागतं ना कुठे करून धुवचें आनी मस्त ते भायर काडून धुवका म्हूण ना 2 उदक काडल्यार तें पुरा वता तेजें आमचें धुवन ताका आमी शिच्चे जावं तितलें उदक घालून घेवया हांव गोडा मीठ हांतून घालून घेता पण ना सीदा घालता जाता सुलभ जाता आतां आमकां शिच्च्याक सुमार उदक जावका ताका हुमण दवरता ते आमी हुमण म्हळ्यार रोस दवरता ते देखून चिकी चड उदक घालता शिच्च्याक उदक जावका कडे रोसाक उदक जावका ते देखून इतलें दवरता आनी हांगा मिरसांगे देंट काडटा बाग्ग करता ती ताका बाग म्हणचे आमी अशी तिखसाण्यान तोच्याक हांव 4 मिरसांग घाले एक दुद्याक तिखय जाता ही मिरसांग तीख ते आतां कायलेल्या बरं हें मीठ दवरलां सादारण अंदाजारी करेक्ट तें जाय जाल्यार घालून घेतलें अशें थोडेंय जावका जातलें आज कडेन सांगता कडेन हे गोडे हातून घालून दवरया रेडी दवरलें जालें केन्नाय घालयत न्हय ते देखून इतलें गोड चिक्की उणी करता चड की असो कडे जाय जाल्यार हें घालया घालच्यानच म्हूण ना हें मीठ गोड आनी घालून दवरलेलें रेडी आसो आमी फण्ण दवरया कायलें फण्ण घालया हें अशें चिके विस्कळ कायले आसल्यार स्विच्चा लायक ते देखून सुरवें नागलेलें तेल घालचें चिक्की तेल उणी केल्यार सांग मस्त तेल घालूं नजो तोंडा लागता ते देखून हांव तेल चिक्की उणी घालता ह्या उपकरेक चड घालना बटाट्या उपकरे आनी चड घालता न्हय तशी घालना सासम चिकी चढते घालता ना हदाची चड घालूनच जर चलो जना सासम तोंड आयले जायना काय त्या देखून हदा घालचे जावका मात्र कडेन ते पटपटेन मागीर आमी करबे तर मिरसांग घालता सो हंतु रेड चिली ड्राइड रेड चिली घालचो ना रेड चिली का टेस्ट आहे ना तर निरंदे काय ना हे तर निरंदे काय अति तर देखून आम्ही आक तन मिरसांग घालची बाकीच्या परत सुक मिरसांग घालतात ती घोसाळ्या उपकरे घालना ती दुध्या उपकरे घालना ती आणि ಸ್ವಲ್ಪ सगळं उपकरे असती तन मिरसांग मात्र त्याला वाक सुक मिरसांग चढ जाऊन सुक मिरसांग कुका उपकरे का बटाटा उपकरे का नाही सगळं सासम पटपटायला राबली नव्हे आता मी अंगार उसळून घेण्याची संधी पण घालता मग उचलता जगाचे रांगाय पडायचे कोण घेऊ तर मी सांगाने कर घेऊ तिथे चढलं पण भाजू का तिथे लागते ऊन थंड जागी कुणी हिंग घालतं तीन चिकी चढ झालेला आहे का दुधी वायकर म्हणतात ते हिंग कुठले वायू होता परमळ जाता चिकी चढ घाला ते Okay. So hingu is the anti-flatulence. आता मी आमचं भाजून घेऊ काय तर मिरसांगाने करबेऊ हिंगू सगळं जाय पण बेसता जाय पण गोळ्याचा तुझं सांग गोड करून रांधात पोटच्या शिकू का त्यातनं करपता त्यातनं शिजू का म्हणून फोडून सांग गोड करता आता पडा जळ जाईल मिरसांग नाही त्या देखून आणि पुरं तर मिरसांग इथले बाजल्या पुरं आणतो आता मी हे तयार केलं कसं नंतर गोड मीठ फोडी त्या देखून आता रोखचे चॉईन जाता फिरच्यान जर ते घालून वचून सुलभ जाता आमकां रोखच्या कडेर घालका म्हण ना आता मी सोय घालच्या ना दामकून दवरून शिजोवचे एक 15 मिनिट्स भितर शिजता ताज नंतर थोडे आमकां कशें जाय की ते तो रुची पळोवचे आनी बंद करचे सोय घालून Like Parmaletta. Like Parmaletta. Hinga Parmaletta. Since this is my favorite randi, I can almost tell what it tastes like. But okay, fine. Yeah, cover. Wait, cover. Okay. Right. So at the close cook, let it cook for about 15 minutes. Low flame no upma? नहीं, high cook. Boil जाते हैं वापस low flame. कड़े 5 मिनट नंतर सांग करते. Okay. 5 मिनिट जाल्ले आता मी कांदाचे कंडिशन कशी म्हणून पळया शित असं उदक आहे मस्तच न्हय त्या देखून आनी आमी सान उज्जारी ताक जितल्या सोडया आनी आमच्या टायमार येवन पळया कडेन
टेस्ट करू इसकी थोडं. टेस्ट चिक वेळ आणि काय उद्दा चिके आठ टोकाना त्या उद्दा म्हणून गेल मागीर कितली कशी टेस्ट आस म्हणून पळोवप आनी कशीची बाक आसा शिजनी सो हांव बांक दांग तोप आसा आनी उद्द चिकी सांग करता इतलो रोड नाका ताजे इतलो शिजो आमी एक 10 मिनिटांनी येवया. Okay. Okay guys, so it's been about 10 minutes that we've been cooking this. आता शिजून आसा पुरो उद्दा थोडे आसा आमकां आनी चिके उणी जाल्यार हो रोसो तांक तांक प्रीत अशी तशी उमणा उपकर म्हणच्याका आनी काय उणी करून दवरतली आसा ती चड करून पितली आसा ती लायक जाता ते कशी जाय की तशी. आता आमी दुदी सुजलां की म्हण पळोवया चलवाय शिजून मीठ पावलां की म्हण पळोवया हांगा प्लेटार घालता आणि हांगा मीठ पळोवच्या हांगाय पळोवया तशें करून पळय निवो न्हू. हांव ते तोंडांक पळयता हाका मीठ चिकी उणें आसा गोड चड आसा मीठ उणें आसा ते देखून हांव 5 कितले मीठ घालता रुची जावका जाल्यार गोड मीठ समान जावका ते देखून पळय हांव घालते आतां जालें न्हू. आतां आमी सोयी घालून सोडया आणि गोड घालत नाका गोड समान आसा चड आसवी ना उणी ना कुक झाला की कुक झाला हो गोड नाही आहे ना नाही कुक झालं. ओके आता सोय घालता This is the finishing step ना. हे फिनिशिंग स्टेप आता सोय घालून चालची नाका ಸ್ವಲ್ಪ शिजूका ते सोय अशी शिजो ताचे उबे कडेन करून ऑफ करचे. ओके मीठय घेता मिरसांगे घेता सकड घेता हुमण दवरता हांव थोडे कित्याक म्हळ्यार ते पिवच्या लायक जाता म्हण तितलेंच. ओके नाक म्हणून जाल्यार आठवून आठवून उणी करूं येता. ओके सो आता एक 2-3 मिनिट अशी कुक करून 2-3 ऑफ कर. एक 3 मिनिट शिजो सोयी लायक जितना कडे ताळे आमगेले नित्यावरी उदार सोडू असं खंयचेर एक रांदप उदार सोडून कडेर बंद करची म्हणून केला ना तशें केलं जालें. ओके ओके जालें आतां सोय शिजली ते देखून आमी आनी शिजोवका म्हणना आतां सान उद्दारी 1-2-3 मिनिट सोडका उब करी उर ताजी उबून वचोका. आतां पळय सो रोस कितलो उणी जालो पळय नीव तर आनी काय उणी जाता ते देखून आमगेले उपकरी जायत आयली 1-2 मिनिट दवरता ऑफ करता. ओके आता नी तुम्ही चड हल्लोच्या वचनात बिकॉज इट इज व्हेरी फ्रॅजाइल ना. आता कसं जालें आमी काडल्या रे करगून वतना करगून वता आणि त्या ब्रेक जाता सो दॅट इज समथिंग यू वांट टू अवॉइड. खावच्यान लायक जात न्ही जातरी कुडके खावच्याक. ओके सो आता 2 मिनिट जाले बाप जालें मागीर आमगेले उपकरी जाली टायम जालें सकट रुची जाला आनी ऑफ करता इथे. ओके आणि दांकुचे तुका जाय जाल्यार तर जेवचे. ग्रेट. ओके सो आता नॉर्मली 10 मिनिट संतूच्या दवरल्या लायक टाइम ना अर्जंट म्हणून जाल्यार काडल्यार रे कांय कळना लायक उपकर ना. I actually like this, so I'm going to taste it right away. All right, guys. So now it's time for my taste test. Going to tell you what it tastes like now. Okay, थोड़ी creamy करूँ. मुना. Wait. तू करतो मग बघितलं. Okay, it's very hot, so I'm going to let it cool for like 2 minutes and then come back to it. Alright guys, so it's sufficiently cooled. I will taste it and let you know. I feel this is very selfish, right? I mean, I wish you could taste it, but you can definitely make it at home. Alright, so that is beautiful. Okay, that is absolutely amazing. At the pumpkin flavor, the natural flavor of the pumpkin is complemented very nicely with the sweet and salty flavor and a little bit of spicy also because of the green chilies. So overall it goes very well. And to add the cherry on the cake is the coconut, grated coconut, right? So how Bombay I had added coconut milk instead of grated coconut. So if you guys don't have access to a coconut, to grate a coconut and to add it like this, you can definitely substitute it with coconut milk, right? So overall, it's a very delicious dish. It's my favorite dish. So I hope you enjoyed watching this video and learned a new recipe. Thank you for watching. I'll see you in the next one.